मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा तुका आपयतसा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा तुका आपयतसा कष्टांनी नष्टां सांपडल्यानो मोतीची इजा भोगतिल्यानो कष्टांनी नष्टां सांपडल्यानो मोतीची इजा भोगतिल्यानो शांतीच्या बंदरां आपल्या गोपाळ तुमकां तो आपयतसा शांतीच्या बंदरां आपल्या गोपाळ तुमकां तो आपयतसा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा तुका आपयतसा. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरान 20व्या दिसाचे आराधन आयचे जावन आसा. पळय म्हज्या डिकन फेड्रिक आज हे आराधन चलोवन व्हरतले आनी प्रत्येक मार्क चॅप्टर 9 वर्ड्स 14 to 29 देवसार लागलेल्या भुरग्याक जेजू बरो करता. देवसार लागलेल्या भुरग्याक जेजू बरो करता. म्हज्या मोगाचे न्हू जेजू आयला म्हाका आनी तुका सुटका लाभोवच्या खातीर. जेजू आयला म्हाका आनी तुका बादशाबी जोड दिवच्या खातीर. जेजू आयला म्हाका आनी तुका नवे जिवी दिवच्या खातीर. जेजू आयला तुजे आनी म्हजे खंती बरीत मुखामोळ परिवर्तन करच्या खातीर. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आयच्या ह्या आराधनांत आज पळया देवसार लागल्या भुरग्याक जेजू बरो करता. देवसाराच्या बनकणीतावन संपूर्ण तो जेजू सुटका आनी सडवण लाभयता. जायते फावटी आमच्या जिवितांत आमी देवसार म्हणून चिंतून आमी देवसार वयर उबारच्या बदलाक जेजूची अगणीत काकूत पळया. जेजूची अगणीत दया पळया. हर एक घडी त्या सुवातेर जेजू येवन ताच्या भुरग्यांक आदार दिवन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू कित्याक म्हणून इतलेच की आमी थोड्या फावटी पातक्याच्या सांकल्यान पडोवन आमी देवाची काकूत इन्कार करता आसा. जाल्यार रे तो जेजू म्हणटा की पुत हांव तुज्या लागींच आसा तुज्या लागींच आसा. एक दीस तुमी आयकला जावं फ्रो एक काणी जायत्या लोकांनी काणी आयकला जावं फ्रो. एक दीस एका दर्या वेळेर एक व्यक्ती चलोवन वेता आसलो आनी चिंतलो सर्गीच राज कितल्या वर्ते देव कितलो मोगाळ देव कितलो दयाळ आनी चिंतून वेता आसतना ताका बारीक सर्गीची चिंत मागणें कर त्याच भशेन नियाळ कर वेता आसतना फाटी घेवन पळयता आसतना 2 मिनटां ताची आनी 2 मिनटां एक्स्ट्रा चलोवन आयिल्ली ताका दिसताली. थोड्या वेळान अशें चलोवन मुखार वेता आसतना वायट चिन्नां ताच्या मोतींत आयली. पातकान पडचो संदर्भ आयलो. कितें नाका जाल्ले वायट चिन्नां नाका जाल्ले ददसपणाचो चिन्नां हे सगळे ताच्या मोतींत आयले. आनी त्या एक थोड्या वेळाक देवाक तो विसरालो आनी ते चिंत पातूत बुडोवन रावलो. आनी पाटी पळयता आसतना 2 पावलां मात्र दिसता ताका. 2 मिनटां मात्र दिसता ताका आनी 2 मिनटां दिसना. सडनली त्या सुवातेर तो देवाक उलो मारता. देवा तुज्या विशयी चिंता आसतना तुज्या विशयान हर एक कडेन नियाळटा आसतना तुज्या मोगांत एक जावन आसून तुका अर्गा वाकणी स्तुती करता आसतना तूं म्हज्या सांगात चलोवन आयलें.
थोडा व्हडो इल्ल्या वेळा उपरांत इल्ल्या वेळा पयले फाटल्यान म्हजी जिवित वायट चिन्नां जैत वेली वायटपण जैत वेले हांव त्या वायटाक सांपडल्या वेळार तूं म्हाका सोडून गेलाय गी तूं म्हज्या फाटल्यान येवनय गी हांव एकलोच चलते आसा गी सो कित्याक अशें सडनली देवाचो आवाज ताणें आयकलो पुता जेन्ना तूं म्हजे विशीं नियाळटलाय म्हाका स्तुती करतले म्हाका वाकणटले तेन्ना तुज्या फाटल्यान हांव आसलो खरें जेन्ना तूं वायट चिन्नां तुज्या मुतींत आयली ती तुजें जैत व्हरता आसतना त्या चिन्नान मग्न जाता आसतना हांव तुज्या फाटल्यान नातलो तुका उखल घेवन चलतलो ती तुजी पावलां न्ही ती म्हजी पावलां जावन आसा म्हज्या मगाच्या न्हू आज त्या सुमयेच्या मेटान पावलां आमी काडूंक जाय जाल्यार म्हज्या मगाच्या न्हू प्रतवरान सांपडल्या स्त्रियेक त्या जेजूच्या मुखार त्या सुवातेर हाडल्या वेळार एकच सवाल घाले सगळी त्या सुवातेर गेली सोड स्त्रियेक जेजू विचारता स्त्रिये बाये कोणेय तुका फातरोवंक ना गी हांवूय तुका फातरोवचो ना हांवूय तुका शिक्षा दिवचो ना खंडन करचो ना जाल्यार एक कंडिशन जाल्यार एक उतार हांव तुजेर सांगूंक आशेता ते जावन आसा आनी मुखार पाताक करिनाका आनी मुखार पाताक करिनाका पाताक आज तो कश्ट दिसता पाताक तुका रडे दिसता पाताक तो दुखाक कारण घालता एकच देवसा ते जावसा पाताक तो विंगड रूप घेवन तुजे भितर येता आज त्या खोट्या स्पिरिताक आमच्या भितरल्यान भायर लोटोवंक जाय आमी नाका जाल्ले चिंचे बद्दल लास्ट म्हज्या मोगाचे न्हू एका व्यक्तीन म्हाका बापूरबायची एक घडीच सांगले ते जिवितांत ब्रदर तुज्या कडेन एक दीस फोन केले सुमार म्हयन्या पयले म्हाका आतां तुका उड आसना घडीत ना विचारलें कितें अरे घडीत हे गी तुवें सांगलें कित्याक म्हळ्यार सुमार 6-7 म्हयन्यान आमच्या घरांत कितेंच बरें पडना भुरग्याक काम ना गोप येता साहित्य विशयान तुका हांवें शेअर केल्ले आनी तुका सांगलें हांवें ब्रदर आमच्या घरा कोणें माट केला आनी आमी विचारल्या आनी दोगतीन सांगलां आमकां माट केला त्या खातीर हे सगळे क्यास्तांवां आमच्या घरांत आयल्यात म्हूण तेन्ना तुवें एकच सांगलें की कुमसार जायनासतना कितले म्हयने जाले वच आनी बरो कुमसार जा आनी कोण तुजे दुस्मान आसा वच तांचेर राज्य जा हाच्यान दुसरें खंयचेंय ना ब्रदर ताच्या हर एक शिकोवण्याक हांवें ध्यान दिलें हर एक मागूंक सुरू केलें म्हाका कळ्ळें कित्याक म्हळ्यार हांव कितल्या लोकांक उलयनासली दुस्मान काही दवर नासली हांव जाता तितल्या लोकांक राजी जावंक सुरू केलें हांवें हर एक दिसा मागचेलें Psalm 51 verse 10 एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दिया देवा एक नवो तीर आत्मा म्हजे भितर घाल हांवें मागून त्या सुमयेच्या मोगान भरले मात्र न्ही आज सगळ्यां राज्य जावन आसा ब्रदर सगळ्यांक उलोवन आसा हर एक दिसा येवकरीस एक जावन आसा मात्र न्ही एक निर्मळ काळीज देवान आज रसून दिला मोती समाधान दिला मात्र न्ही आमच्या घरांतले हर एक समस्या आमकां सोडून गेले खंयची माट इम्पॉर्टंट जावन आसा म्हणजे मोगाचें न्हू माट मंत्र आनी कितें म्हणचे बरला पयल्यान पयले देवसराक आमी इडय दिला की पयले आमच्या काळजा भितर रागाद्वारी मोसराद्वारी अहंकाराद्वारी गर्वाद्वारी आज आमी इकडे चिंतून पळोवया आज देवसार जावन आसा पाताक आमचे भितर रिगल्या वेळा हे सगळे आज अस्कत काय उण्यापण भिरांत कावजणी आमच्या जिवितां रास करता आसा त्या खातीर पयले पातकाक आमी पाठ करया पातका पाठ करचें म्हळ्यार देवसार लोटून भायर उडोवचें आनी जेजूक तुज्या जिवितांत तुज्या कार्यांनी तुज्या कुटुंबांनी तुज्या हाता गेल्या कामांनी जेजूक तुवें स्वागत करचें पळया थंय घडटा अद्भुता थंय घडटा अजापा त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर आयच्या आराधनांत आमी मागूंक जाय सगळें तुका हांव स्वागत करता म्हजे भितरल्या पाताक आज हांव पश्चाताप रडटा मात्र न्ही हांव इन्कार करता आसल्या सवयेक मागया आमी कोणी भाग्यवन न्ही हांव जावं पुरो तुमी जावं पुरो आमी सुकते आसा त्या वेळा समेची काकूत मागया थोडे वर्सान वर्सां हट्ट जावन रावच्या बदलाक वर्सां त्या पातका सांगलें जिवोवच्या बदलाक वर्सां म्हज्या मोगाचें आज रागार जावन दुस्मान काय आमी उबे करच्या बदलाक
जेजूच्या पवित्र मुखामळाचे दिश्ट घाल ताचे संतोष काय ताचे समाधान ताची कुशालकाय ताचे बरेपण दिसा दीस ह्या संवसार आसता पर्यंत आमी अनुभव करया दिमी घालया एकडी तुमचो हात तुमच्या काळजात दवरा म्हाका सगळी दोळे थांबा खंयच्या समस्या घेवन ह्या आराधनांत आमी हजर आसा खंयची इराराय बेजाराय घेवन ह्या आराधना आमी हजर आसा खंयचे उण्यापण घेवन ह्या आराधना आमी हजर आसा तुजो देव तुज्या मदें आसा तुजो जेजू तुका मेळोवंक येते आसा तुजो जेजू तुज्या दोळ्यांतली दुकां पुसूंक आज तयार आसा आज मागया आमचे सगळी जिवीत एक घडीभर जेजूच्या हातांत सरेंडर करूया एक घडीभर त्या जेजूक आमी स्वागत करच्या पयले कोणाचे राग आसा जेजूच्या नांवान ताका बक्षी कोणाची दुस्मान काय दवरलाय जेजू क्रिस्तच्या नांवान संपूर्ण रितीन बक्षी तुजो जेजू तुज्या लागीं आसा तुजो जेजू तुज्या थंय आसा आज तो जेजू म्हणटा हांव सर्गीत हांव देवन येयलो जिवो उडो म्हज्या पुता तुज्या भितर रावूंक म्हाका आशा आसा तुज्या लागीं तुज्या थंय तुज्या भितर रावून हर एक दिसा तुवें सांगता जियेचें म्हूण ही म्हजी आशा सर्ग आनी संवसार रचलो तोच धनी आज तुज्या आनी म्हजे भितर रावूंक आशा येता जाल्यार ताच्यान की वर ते भाग दुसरें कितें आसा ताच्यान की वर ते भाग दुसरें कितें आसा सगळे दोळे धांपे आमचे आमचो हात आमच्या काळजात दवरया त्या जेजूक स्वागत करेन म्हणे सुमिया जेजू तुका स्वागत करता म्हज्या काळजान तुका स्वागत करता म्हज्या काळजान वायट तातून म्हाका निवार जेजू वायट तातून म्हाका निवार जेजू अस्कत काय तर म्हाका सुटका लाभय जेजू असमाधानांतून म्हाका निवार जेजू अस्कत काय तर म्हाका सुटका लाभय जेजू तुझे उतर जिवे जावन आसा तुझे उतर जिवे जावन आसा तुका हांव आराधन करता जेजू तुका वाकणटा जेजू तुका हांव स्तुती करता जेजू तुज म्हजो आसरो तुज म्हजो आदार जावन आसाय तुज म्हजो आदार जावन आसाय हालेलुया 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 सुमिया जेजू ह्या आराधनाच्या वेळार आज आमी मागता सगळ्या समस्यांतावन सगळ्या कश्टांतावन सगळ्या अनुभवांतावन आमकां राखून व्हर सुमिया हालेलुया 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 सगळे आमी त्या जेजूक स्वागत करूया आनी त्या जेजूक आराधन करूया वेळा त्या जेजूक आमी आराधन करूंक आमी जाणकले दिमी घालया आमचो सडबंदार आमचो जीव दातार ताच्या मोगान आमकां पळयतलो तो सडबंदार आमच्या मदें येवन आशून आसा ताका आमी स्वागत करूया ताका आमी वाखणया ताका आमी स्तुती करूया ताका आमी होगळसया आनी म्हणया वेळा आराधन आराधन स्वादी सक्रामेता म्हणून ते जेजूक आराधन कर म्हणया स्वादीक सक्रामेता आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेता आराधन कर म्हणे आराधन आमच्या हात उक्ते दवरया पळया तो समसो आदार आमकां जीव दितर जीव दातर तो जावन आसा आमचो सोडवंदार तो जावन आसा आमचो आसरो तो जावन आसा आमचो बळवंत देव तो जावन आसा आमचे उणेपण पयस करतलो तो जावन आसा आमची अस्कत काय पयस करतलो धनी तो जावन आसा तस जाल्यार जीव दातार काळजांतून आराधन करया त्या जेजूचेर आमचे दिश्ट कांसोवया त्या जेजूचेर आनी म्हणया आराधन सिर्फ त्या जेजूक आमी आराधन करया ताका आराधन कर म्हणया वेळा आराधन स्वादीक सक्रामेंता आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंता सर्गीच्या राया संसाराच्या उजवाडा सासनीक राया काकुळदारा
आराधन महिमा तुका सर्गी चराया दराय चराय अर्घ दिया वाकणिया दराया स्तुती करिया आणि म्हणया वळा सुम्या सर्गी आणि संसारी बापान सर्व पदवी तुझ्या हातान दिला या उंड्या शिरपत आमच्या मध्ये हजार साय दनिया तो काकुलदार जाऊन असाय तो मोगा आणि इष्ट जाऊन असाय आमचो आसरो जाऊन असाय आमचो भरोसो जाऊन असाय आमचो आधार जाऊन असाय तुका वाखण ठाव तुका दिनवास जाव तुका नमस्कार करता जेजू तुका स्तुती करता जेजू तू आमचो आधार आणि आसरो जाऊन असाय जेजू जेजू आवय बापयन कोणेही संडे तू आमकां सांगच्यात असलो देव नाही आमचे नाव तुझ्या हाताच्या तळटाचेर तुवें कांतून दवरलाय आमचे निरासपण तू जाणाय आमची कावचिणी तू जाणाय आमची अस्कतकाय तू जाणाय आमची पिरांत तू जाणाय आमची दुबळीकाय तू जाणाय आमचे उणेपण तू जाणाय आमचे कष्ट तू जाणाय आमचे नष्ट तू जाणाय हर एक तुझ्या हातान समर्पित हांव जेजू म्हणी आराधन करता जेजू आराधन आराधन स्वादिक सक्रामेंता आराधन तो जेजू पळोवन आराधन कर म्हणया पण जिवीत दिवचो जिविताचो सागर आमच्या मध्ये हजार आसा आराधन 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 स्वादिक सक्रामेंता आराधन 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 स्वादिक सक्रामेंता Isaiah chapter 60 verse 19 म्हणटा की या फुडे दिस सूर्य तुझो उजवाड जावचो ना आनी रातचो चंद्र प्रकाश तुका प्रकाश उजवाड दिवचो ना कित्याक सर्वेस्पर तुजो सासनीक उजवाड जातलो आनी तुजो देव तुजी महिमा जातलो आनी तुजो देव तुजी महिमा जातलो Psalm chapter 68 verse 19 सदैव सावन सर्वेस्पर दिसान दीस आमचो बारतो वयता देव आमचो सडवंता दिसान दीस आमचे वचे आमचे कश्ट आमचे उणेपण आमचे अस्कत काय तो उकलते आसा जावं फॉर तुझे सगळे कश्ट तुवें ताका दिवंक नाय तुझे सगळे उणेपण तुवें ताका दिवंक नाय तुजी अस्कत काय तुवें ताका दिवंक नाय तुजी संवय तुवें ताका दिवंक नाय तो तुजे विशयान जाणा हर एक दीस तो तुझे अस्कत काय तुझे कश्ट तुझे दुःख तुझे वचे दिसान दीस तो उकलता दिसान दीस तो उकलता तुझे विशय हर एक तो जाणा हर एक तो जाणा त्या खातीर म्हणटा की जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12 जेजून परतून तांचे लेगीत उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो उजवाड हांव ह्या संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना आनी ताका जिविताचो उजवाड आसतलो ताका जिविताचो उजवाड आसतलो जिविताचो उजवाड दितलो जीव तर आमच्या मध्ये हजार आसा जिविताचे तर मात्र आमच्या जिवितान वाळून येते आसा आज आमी जियेता जाल्यार त्या सुम्या सांगात जिवंक जाय त्या खातीर त्या जीव तर आराधन करया त्या सडवंदर आराधन म्हणया देवाच्या पुता आमच्या सडवंदरा जेजू सुम्या बसणारा म्हणून ते जेजू आराधन कर म्हणया वेळार देवाच्या पुता वय सुम्या आमच्या सडवंदरा तुकाच महिमा जेजू तुझ सर्वंता जीव दाता तू मुझे सर्वस्व जावन आसाय जेजू तू म्हजो बरो गवळी जावन आसाय जेजू तू सासणीची बी जावन आसाय जेजू तू म्हजो आसरो जावन आसाय जेजू तू म्हजो बुजवणदार जावन आसाय जेजू तू म्हजे कश्ट जाणा जालो सडवंदार जावन आसाय जेजू म्हजे उणेपण तुज्या मुखार उबारता जेजू तुका तू जेजूच्या दारांत समर्पित कर आमचे काळीस आमचे मौन आमचे जिवीत जेजूच्या मुखार उबारया त्या सडवंदाराक आमी नमस्कार करया त्या जेजूक आराधन करया त्या जेजूक आराधन करया त्या जीवदातर आराधन करया वेळार आराधन आराधन महिमा तुका आराधन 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 स्वादिक सक्रामेंता सक्रामेंता आराधन आराधन आराधन
Sacramenta. John chapter 14 verse 27 म्हणटा की हांव दिता तें समाधान संवसार तुमकां दिवंक शकना. आज तुमी खंत करची सण सोडा म्हणटा देवाचें उतर. शांती समाधान दिवंक तो एकलोच आमच्या मदें हजर आसा. आमचे सगळे कश्ट जाणा. तुज्या मदीं शांती ना गी समाधान ना गी खंयची ना खंयची भिरांत खावची अस्कत काय फाटली गडिता परतून परतून उडा आसा तुका सतन आसात गी त्या जीवता तरच्या हातान सरेंडर करया वळा समर्पित करया. म्हणया शांतीच्या राया पवित्र पवित्र महिमेच्या राया रायेच्या राया अदृष्ट राया आज आराधना आणि महिमा तुका म्हणून त्या जेजूक आराधना कर म्हणया वळा. शांतीच्या राया पवित्र महिमेच्या राया रायेच्या राया रायाच्या राया अदृष्ट राया आराधना महिमा तुका आराधना महिमा तुका शांतीच्या राया शांतीच्या पवित्र महिमेच्या राया पवित्र महिमेच्या रायाच्या राया रायाच्या राया अदृष्ट राया आराधना महिमा तुका आराधना महिमा तुका आराधना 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 स्वादी सक्रमेंता सक्रमेंता आराधना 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 जेजू तुका समय आराधना करता हूँ तुका समय वागण ठाव तुका समय स्तुती करता हूँ जेजू आमच्या सगळ्या समस्या तुझ्या मुखार तुका आम्ही स्तुती करता हूँ जेजू Isaiah chapter 40 verse 29 तकलेल्यांक तो सकत दिता बोलनांतल्यांक तो घटाय दिता तकलेल्यांक तो सकत दिता बोलनांतल्यांक तो घटाय दिता तकलेल्यांक तो सकत दिता बोलनांतल्यांक तो घटाय दिता Psalm chapter 46 verse 1 देव आमचो आसरो आनी आमचे बोळ कश्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदां आसता. देव आमचो आसरो आनी आमचे बोळ कश्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदां आसता. देव आमचो आसरो आनी आमचे बोळ कश्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदां आसता. Psalm 46 verse 7 दळबराचो सर्वेस्पर आमचे सवे आसा जाका बसो देव आमचे कोटे दळबराचो सर्वेस्पर आमचे सवे आसा जाका बसो देव आमचे कोटे दळबराचो सर्वेस्पर आमचे सवे आसा जाका बसो देव आमचे कोटे दळबराचो सर्वेस्पर आमचे सवे आसा जाका बसो देव आमचे कोटे. John chapter 6 verse 32 कित्या जो सर्गितो देवता आनी संवसारात जीव दिता तोच देवाचो उंडो कित्याक जो सर्गिता देवता आनी संवसारात जीव दिता तोच देवाचो उंडो John chapter 6 verse 35 जेजून ताका सांगले हांव जिविताचो उंडो म्हजे सरशी येता तो केदीस बुके वचूना म्हाका सत मानता तो केदीस तांणी वचूना हांव तो जिविताचो उंडो म्हजे सरशी येता तो केदीस बुके वचूना म्हाका सत मानता तो केदीस तांणी वचूना पूण हांव जेजू आराधना कर म्हणया. John chapter 6 verse 51 हांव सर्गीता देवन आयलेलो जीव उंडो खाता तो सासना जियेतलो संवसारात जिवीत मेळचे हांव दिता तो उंडो म्हजेच मास हांव सर्गीता देवन आयलेलो जीव उंडो खाता तो सासनाक जियेतलो संवसारात जिवीत मेळच्याक हांव दिता तो उंडो म्हजेच मास ते जेजू आराधना कर म्हणया बळा ते जेजूक स्तुती कर म्हणया बळा आमकां समी जेजूच्या सरेंडर कर म्हणया बळा. हालेलुया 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 सगळे त्या जीवदात आराधना कर म्हणया बळा ताका आमी स्तुती करया ताका आमी वाकणी आनी म्हणया बळा. जेजू आयसीयूत आसता सगळ्या पिढे आसता वेंटिलेटर आसल्या मरणाच्या तोंडीर आसल्या लास्ट एजीर आसल्या आमच्या कितल्या लोकांनी मागोवंक सांगला हांगा कितले भोवणे चाटकन आसा जेजू आज डॉक्टरां मेळनातली पिडा आसा ल्हान भुरगीं वळवळून आसा जेजू 11 वर्साचे भुरगे हाय शुगर आसा जेजू 13 वर्साचे भुरगे डिस्कचे प्रॉब्लेम आसा कितल्यो आज स्त्रियो ब्रेस्ट कॅन्सरान कश्ट आसा ब्लड कॅन्सरान कश्ट आसा ब्रेन ट्यूमर प्रत्येक स्ट्रोक जाला जेजू हे सगळे पिडा तुझ्या गर्भात तुका आराधना करता जेजू तुझी गुण तुझे सगळ्यात हर एकाची कुडीचे विश्व वळून जेजू किडनी डायलिसिस करचे म्हणला आज कुडीन खंयचे विश्वात आज रिपोर्ट सारखे येवंक ना जावफ्रो
जेजू डिस्काचे समस्या असा प्रोस्टेट एनलार्ज जाला विंगड कॅन्सरान लोक कष्ट नसा आज कितल किमो घेवन थकून गेला जिवंक नाका म्हणली आज भरोस जिवंकच नाका म्हणल्या विशयी जीवन असा आज दया दखय तुझ्या रक्तान नितळ कर जेजू कष्ट जाल्या हर एकला तुझ्या परजेचे दया दखय सगळ्या संवसारांत कष्ट जाल्या लोकांक पिडेस्ता उणेपण असकत काय भक्तल्या आज जण एकल्यान तुझ्या मुखार तुझ्या रक्तान नितळ कर जेजू तुझ्या रक्तान नितळ कर तुझ्या रक्तान नितळ कर तुझ्या रक्तान नितळ कर तुझ्या रक्तान नितळ कर जेजू हालेलुया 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 धनी हात आमचे जेजू मुखार मारया आमचे पीड आमचे कष्ट आमचे दुःख आमचे इराण बेजार आहे जेजूच्या हातान सरेंडर करया म्हणा तो जाणा हर एक आमच्या असकत ते जेजू मुखार मारया जेजू तू आमचो आधार नाही जेजू आम्ही कोणासर शिवेचे सुम्या तुझे लगे उतरान जिवीत दिवची आम्ही तुका आराधना करता तुझे नदान लावना सावन जेजू स्पर्श कर आमका आपोड जेजू आमका आपोड जेजू कष्टात मनिवा सगळं संसारात कष्टाच्या आज कष्ट नसत्या संसाराचे दया दखय जेजू उण्यापण भक्तल्या गावचेडी बघून असत्या हिराराक सापडल्या जणेकल्याची दया दखय जेजू तुझ्या रक्तान नितळ कर तुझ्या रक्तान नितळ कर तुझ्या रक्तान नितळ कर तुझी सकत आमची देवाने तुझी कृपा आमची देवाने पळायते जेजू ते जेजूच्या आमच्या दिष्टका जाऊया जेजू तुझ्या रक्तान म्हाका नितळ कर सुम्या आज हांव तुझ्या मुखार उबो आसा जेजू उलयता जेजू लागी घडीभर बापरवायन तुम्ही आराधन केला उलयता जेजू लागी सांगात जेजू जेजू हांव तुजो मोग करता जेजू हांव तुजो मोग करता तुझ्या मोगा लागी म्हाका एक कन दवर जेजू वायटातून म्हाका निवार जेजू जेजू थोडी घडीत म्हज्या जिवितान आसा म्हाका बगसूंक जायना एक निर्मळ काळीज म्हाका दी जेजू म्हज्याच घोवाक म्हज्याच बायलेक म्हज्याच भुरग्यांक म्हज्याच भाव भयणीक म्हज्याच आवयक म्हज्याच बापायक म्हज्याच मायक मामाक आज बगसूंक जायना एक निर्मळ काळीज म्हाका रचून दी जेजू आज बगसणेची काळीज हांव तुजे लय मागता जेजू आज म्हज्या काळजांतून बगसूंक कोणाची राग दवरनासतना पेलांचो सेवक जावं आज म्हाका वेचून काड म्हणून तुज्या लागीं मागता हांगाचे टेस्टमनी आमी आयकुया वळा हांव मिलाग्रीन डी सिल्वा गोवासान उलयतां म्हज्या व्हडल्या भयणीक मेरी 69 इयर ताच्या ब्रेस्टाक निपलांतल्यान ब्लिडींग जायी मेमोग्राफी कोत्तूच ताका सिस्ट आसा म्हूण कळ्ळें ताणें ऑपरेशन केलें सिस्ट काडलें आनी बायोप्सी रिपोर्ट नॉर्मल आयलो दुसरी दिसाक म्हजो धाकटो पूत वेलेंटायन गल्फासान आपल्या हॉलिडेयांक डिसेंबर म्हयन्यांत गोवा येयल्लो तो परतून मार्च म्हयन्यांत बरे भशेन परतून आपल्या कामार पावलो तिसरे दिसाक हांव म्हज्या घराचें धाकलेशें काम करपाक हातान घेतलें तें बरे भशेन जालें उरलेलें काम देव बरे भशेन करतलो म्हूण विस्वास आसा आमचे पासत मागलेल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमीचे देव भरपूर आशिर्वाद घालून मागता आर्गांजेचो महिमा दिनवास जण एकले आमी क्रिस्तांतले जेजू लागीं आमचे दिश्ट कान सोंपया विस्वासान माग्याचे दिसा त्या सोम्याच्या हातान आमचे सगळे समस्या आमची गरजो आमचे उणेपण ते जेजूच्या हातान समर्पित करया जी खंयची गरजो घेवन ह्या सुवातेर आमी आयले हांव सगळी गरजो ते जेजूच्या हातान समर्पित करून सांगात म्हणया सत्मंता देवा सर्वविधरा बापा सर्ग आणि पृथ्वीच्या असणारा आणि जेजू ख्रिस्ता ताचे एकल्याच पुत्रा आमच्या सोम्या जो पवित्र आत्म्याने गर्भे संभवलो ओंकार मरियेंतान जन्मलो पोंस पिलाताने कोसले ताका क्रूसार चढलो तो मेलो आनी ताका घेतलो तो मेल्यामध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार चढलो सर्वपरिवाराच्या उपचाराक बसला थंय तान जिवेनी मेल्ल्यांची मुजरी करून घेतलो सत्मंता पवित्र आत्म्या कॅथोलिक पवित्र सभे भक्तांचो एकतार पातकांचे भोगसणे
कुडीचे जिवंतपण ससण्याचे जिवीत आमेन. प्रत्येक तरा साम चॅप्टर 3 वर्स 8 म्हणटा की सर्वेस पराथंय आसा तारण तुझे परजेचे तुजो आशीर्वाद पडो नमान आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राजम कयूं तुझी कशी सरकार जाता तशी या संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेले बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळले पडून दी नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. साम चॅप्टर 9 वर्स 10 तुझे नाव वळखता ती तुजेर विस्वास दवरतले कित्याक तुका सोदतल्यांक तूं सर्वेस परस सांडून घाले न्हय नमान बरे कृपयान भरलेले स्मितीचे सांगता स्त्रॅम तितूस देवन सैम फादर जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आमच्या बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. सिराक चॅप्टर 11 वर्स 22 सर्वेस परस आशीर्वाद भक्तिवान मनशाचे इनाम फावो त्या काळात ताचो बरोवस सुफळ जाता नमान बरे कृपयान भरलेले समितीचे सांगता स्त्रॅम तितूस देवन सैम फादर जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आमच्या बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. सिराक चॅप्टर 11 वर्स 17 सर्वेस परस देणे भक्तिवान मनशे सवे रावता ताची कृपा ताका सदांच सुफळ करता नमान बरे कृपयान भरलेले समितीचे सांगता स्त्रॅम तितूस देवन सैम फादर जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आमच्या बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. बारूक चॅप्टर 4 वर्स 30 जेरुसलेमांत धैर्य घे जाणी तुका तुझे नाव दिले तोच तुका बुजयतलो महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. सांगाता म्हणून म्हणया आमी ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आनी सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फरीपणापासून. साम चॅप्टर 80 वर्स 3 देवा आमकां परतून वयर काड तुज्या मुखार म्हणून सुपारजळ आमचेर फांकोवन दी आनी आमकां सडवण मेळटली माग्या आज वळवळटल्या कश्टातल्या हर एकल्या लोकांक आमी जेजू मुखार उबारया आवराद्वारी अवघडाद्वारी अनाहुताद्वारी वादळाद्वारी आज जायते सुवातेन कितल्यो कश्टान आसा मोगाळा जेजू तांकां जण एकल्यांक तुज्या मुखार उबारता तांची काकूत कर तुज्या रक्तान तांकां नितळ कर. सोम्या बाच्या विलाबय तुज्या भुरग्यांचेर आज ICUंत आसात वेंटिलेटर आसा हॉस्पिटलां वळवळ आसात ल्हान भुरगीं कश्टान आसात जेजू ताणें कोणा सरशिवेचे तुज्या लागीं आयला जेजू आज तांच्या जण एकल्यांचेर नदर लाय जेजू ल्हान भुरग्यांची बिरमत पावत जेजू थोडा भुरग्यां हाय प्रेशर हाय ब्लड प्रेशर हाय शुगर आनी खंयची विंगड पिडा ल्हान भुरग्यां ते कश्टान आसात जेजू थोडी भुरगीं शिकूंक अस्कस जावन गेलात जेजू तांच्या मोतीन शिकाप रिगाना जेजू आज हांव बापय रडोन आसा जेजू मोबायल एडिक्ट जाला जेजू वायट संवयक ती एडिक्ट जाला जेजू ल्हान भुरग्यांक कठीण राग येता जेजू आज जेजू मागता हांव जेजू हे सगळे समस्यो आनी आमचे कितले लोकांनी माग म्हणला कितले आपले पेटिशन धाडला कितले गरजे मतान आपली गरजो धाडला आनी कितली गरजे तांकां चाटकन आसा तांची सगळी विनवणी मागणी गरजो आनी आज कोणी उपास करता म्हण थारायला तांची जिवीत तांचे कुटुंब सगळे आमी तुज्या हातांत समर्पीत कर. आज आमी तुका उलो मान तुजी काकूत आज आमी अनुभव घेवंक आज आमचे सगळे समस्या तुज्या मुखार उबार मागता. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फरीपणापासून. आज देवाची तर आमकां जाण एकल्यांक म्हणटा की आयच्या दिसा फर्स्ट थेसलोनी चॅप्टर 4 वर्स 7 देवान आमकां अनिस्काळपणांत जियोंक आपोवंक ना बगर भाग्यवानपणांत जियोंक आपयल्यात. देवान आमकां अनिस्काळपणांत जियोंक आपोवंक ना भाग्यवानपणांत जियोंक आपयला. आज सोरो सिगरेट गांजा ड्रग्स
अनिष्काळपणां व्याभिचारांत जावं फुरो अनैतीक संबंध व्हरन आज प्रत्येक नाका जाल्ली बुरशी पिंतूरा पळोवन आपले जिवीत विबाड करतल्या भाव भयणाक जेजूच्या समर्पण दिवया. आज मागया म्हज्या मोगाचे न्हू असल्या सांगल्यान कोणी सांपडला जाल्यार आमी पवित्रपणाक या, कित्याक आमी देवाची मंदिरां, देवाचो आत्मा आमचे भितर वस्तिकान आसा. आज खंयचे संवेंत आमी सांपडल्यान जावं फुरो थोडे लैंगीक करण्यांनी वायट संवयांनी वायट पिंतूरा पळोवन आज आमी देवाची कृपा आनी सकत आपणून घेवंक जायना. जावं फुरो आमी थंय स्ट्रक जाल्या ह्या पातकाच्या वाट्याक खांटाळया, पातकाक आमी इन्कार करया, जीव दाताराक आज आपणून घेवया, जीव दाताराक वेंग मारया. ह्या समस्येंतल्यान तो जेजू आमकां सुटकाला पळयतलो, कित्याक तो आमचो मोग करता, तो आमचो मोग करता. ताच्या भुरग्यांनी सदांच पवित्र जावन जियेचें आनी ताचे सांगत रावचे म्हणून ही वर्ती मांडावळ ताची जावन आसा. आज मागया असल्या सांकळ्यांक सांपडल्या हर एकल्या आमच्या भावंडांक जेजूच्या मुखार उबारया. खंयच्या संवयेक ती सांपडलात, जावं फुरो आमच्या कुटुंबांत, जावं फुरो आमच्या जिवितांत, जावं फुरो आज कोणा तें असली संवय काम करतला सगळ्या संवसारांत असल्या भाव भयणांकी जेजूच्या समर्पीत कर. आमी मागया वेळार जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. सजनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आनी सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पतकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पतकाच्या फळीपणा पासून. तिसरो मिस्तर भेटोवया. आयच्या दिसा आमी प्रत्येक तरान जॉन चॅप्टर 15 वर्स 16 म्हणटा की तुमी म्हाका विसरून काडूंक ना, हांवें तुमकां विसरून काडल्या. तुमी भायसन वचून फळ दी जाय, उरचे तसले फळ दिवचे म्हणून. आज मागया विशेष कितलो काम ना, कामाच्या समस्यान आसा. मोगाळा जेजू कितलो विजाच्या समस्यान आसा, कितलो विजा एजंटार पयशे भरला त्या सुवातेर विजा येवंक ना. विंगड विंगड कंट्री विजा आसा म्हण आमकां कळीत आसा जाल्यार आमच्या हातान विजा ना. जेजू कितलो कश्टान आसा जेजू. कामाचे सोदणे रात आनी दीस आज पयशे बिबाड करून थकोन गेला जेजू. जेजू हे सगळे समस्या मी तुज्या मुखार उबारता. कितकोय लोक रडटा आमी दिला पयशे जाल्यार आमकां विजा मेळोंक ना. जेजू तूं जाणाय, जेजू तूं जाणाय. जेजू कोणूय एकामेकाक फसयना शे. तुज्या मोगान थंय एक जावन रावून तांचो फुडार आशिर्वादीत कर जेजू. कितलो विजिटींग विजार भायल्या गांवांत गेला जेजू, तांकां काम ना जेजू, कश्टान आसा ती जेजू, दुकां गळोन आसा जेजू, विजा मुक्ता ते आयला जेजू, तांकां फाटी येवंक नाका जेजू. जेजू तूं वाट दाखय जेजू, तांकां तांचे नदर लाय जेजू, तांचे कश्ट तांकां परिहार कर जेजू. मागया म्हज्या मग सगळ्या संवसारांतल्या लोकां खातीर मागया. कितली भाव भयणी भायल्या गांवांत काम करना आसा, तांकां विजाची समस्या आसा, कामांत जायतो त्रास आसा, जायते कश्ट आसा जेजू, तांचे दया दाखय जेजू. मागता हांव जेजू आयच्या दिसा ह्या संवसारांत वळवळतल्या कश्ट नासत्या दुकान आसत्या लोकांचेर तुजी दया दिश्ट लाय. कितल्या लोकांनी लाखांनी करोडांनी रीण एकामेकाक दिला, पयशाच्या समस्येक ती सांपडला जेजू. ते पयशे फाटी मेळनासतना थंय ते सांपडनासत जेजू. वाट दाखय जेजू तूं. जेजू तांची मनां परिवर्तन कर. तांणी घेतले पयशे फाटी दिवंक तांची काळजां मनां उजवाडाय. कोणाकी मोस्करी नासतना, हेरांक दुकां घाली नासतना, हेरांच्या दोळांत ते दुकां गळेशी नासतना, आज फसय नासतना तांची काळजां मनां उक्ती कर म्हणून आज आमी तुज्या लागीं परतून मागता.
जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरी फाद आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरी फाद आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरी फाद आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरी फाद आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरी फाद आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरी फाद आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरी फाद आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरी फाद आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरी फाद आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरी फाद आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अतिमोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सर्वदा जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या परिपणापासून चौथो मिस्टर आज कोणी आयडियल वर्शिप आसात या बॉम्बे पुजा करनासात आज जावफ्रो माट मंत्रा नाका जाल्ल्या वायट सवयीच्या हाताक सांपड नासा पितीसपणा वळख जावन आसा जावफ्रो खंयच्या ना खंयच्या विशयांत आज बोलमे विचारचे असल्या सगळ्या बंदकणिता सुटका आनी सडवण लाभय जेजू तुझ्या रक्तानी तळका जेम्स चॅप्टर 4:7 देखून देवाक तुम्ही खाल जाया देवसराक आड रावा आणि तो तुमचे तान फळटालो देवसराक आड रावा आयचे दिसा माग्या कितल्या भावण्या कुटुंबादार भुरग्यांची तेणे ना तांचे तर माग्या कितल्या तरणाट्या काजाराचे सैरीक आज आश्चर्य आसा बरी सैरीक मेळचे तर माग्या कितल्या सुवातेर आज लोक कश्टोन आसा भाड्याच्या घरांत असं घरदार ना आज तांचे खातीर माग्या हे फावो ते घर देव तांकां प्राप्त करून दी म्हणून माग्या कितले लोक आज कोर्टाचे केसीन आसात जावं तुमच्या डायवोर्साची केस देवान जोडिले ते मनशांनी मोडीन आज जावं माग्या आज पयशे विशयान जाग्या विशयान विंगड तुजे कोर्टाचे केसीन आसा पड नासा हे सगळे कोर्टाचे केस आमी जेजू मुखार उबारया जेजू एरा कोणेय एकामेका फसयनाशे कोणाचे जागे या फ्लॅट या सुवात भितर घालनाशे हेरांक मोस करिनाशे आज आमच्या जण एकल्याची काळजा मना उस वाडाय वायट करचे आमी नाका ते जेजूचे घडी न धरला जावफ्रो वांट्या खातीर आवय बापायच्या वांट्या खातीर आवय बापाय घरांतून भायर गेला जावफ्रो कोर्टात उबे केला जावफ्रो आवय बापायच्या दोळांत आमी दुका गळे शिता आसा जावफ्रो आज म्हज्या मोगाचेर ते देवाची कृपा मात्र आमकां पुरो आमकां जाय तो जेजू सडवंदार साम 127:2 म्हणटा की देव आपल्या मोगाच्यांक सोपणान दितालो देवाक साध्य म्हणलें की तें सुना आज कोणाकी फसय नासतना हेरांच्या दुखाक आमी कारण जायनासतना त्या मोगाळ इश्टा जेजू लागीं आमी एक जावया आनी कोणा खातीर मागता म्हणला कोणाची पेटिशन आसा कोणेय म्हणचे मागोवंक सांगला तांचे सगळ्यांची गरजो तुज्या जाव्या खातीर तुज्या दुवे खातीर तुज्या पुता खातीर तुज्या सुने खातीर जावं फुरो तुज्या भाव भयण्या खातीर तुज्या भुरग्यां खातीर तुज्या वडिलां खातीर तुज्या शेजार समकारा खातीर तुज्या वाड्या खातीर तुज्या फिरगस कुटुंबाक सगळ्यांक जेजूच्या हाताक समर्पीत कर आनी तांचे खातीर माग्या आज कोणीय तुमच्या फिरगस कुटुंबान पिडेन आसा कश्टोन आसा तांचे खातीर मागा आज देवान तुमकां वर्तय देणे दिला सगळ्याच्या समस्यांनी गरजो जेजूच्या हाताक समर्पीत कर म्हणी आमी ह्या वेळार जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावरी फाद आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावरी फाद आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावरी फाद आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावरी फाद आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावरी फाद आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावरी फाद आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावरी फाद आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावरी फाद आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावरी फाद आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावरी फाद आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या अतिमोगाच्या पुताची
आमच्या सोम्या आणि सडवंदरा जेजू ख्रिस्ताची गुण आणि रगत आत्मा आणि देवपूण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फळीपणापासून. पाचवो मिस्तेर आमची पवित्र सभा जेजू मुखार उबारया. आमच्या बागेवन बाबसेबाग, आमच्या कार्डिनलांक, सगळ्या आर्च बिस्पांक, सगळ्या बिस्पांक, याजकांक, धर्म म्हयण्यांक, डिकन्सांक, मात्रुने सेमिनेरीच्या सगळ्या ब्रदर्सांक आमी जेजू मुखार उबारया. पवित्र सभेन वावरकरच्या ल्हाना व्हडांक जण एकल्यान जेजू मुखार उबारया. आमच्या हांगा फिरगेशन नॉर्बर्टायन कॉंग्रिगेशन, सगळे बॉम्बे डायसिस आनी प्रत्येक तर आमकां आदर त्याला जण एकल्या याजकांक, डिकन्सांक, ब्रदर्सांक जेजूच्या हातांत समर्पित करून हांगा आमकां रात आनी दीस विनवण्याक आदर त्याला 24 hours विनवण्याच्या ग्रुपाक आनी प्रत्येक उपास करून ठरयल्ल्या आयच्या दिसा ह्या ब्रेस्तारचे कोणें उपास करून ठरयला तांकां आनी ह्या सांजेची आराधनेची मांडावळ सांजे 7 ते 9 हे सगळे आमी जेजूच्या मुखार उबारया. सुमेची वर्ती पदवी जण एकल्यांची वळोवन दी, दैवी सकल जण एकल्यांची वळोवन दी. जेजू तुझ्या रक्तान नितळ कर. गरजेवंत जण एकल्यांक कश्टतल्यांक आज जण एकल्यांक तुझ्या मुखार उबार दोनी आमचे हात वयर बांदून जण एकल्यांक ते सांगात म्हणया. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. आमच्या मध्ये आसतलो डिकन फेड्रिक या आराधन ते मुंदरून वर्तले. मार्क चॅप्टर 9 verse 14 to 29. क्रिस्त ते मोगाच्यानो एक बोटी एक जोडें बऱ्या नाशिल्लें पूण बायल पुरपुरताली. घोवाक बरें जेवण करून दिताली, बरी सेवा साखरी करताली, पूण सगळो दीस आनी रात पुरपुरचें. आनी तो घोव कांय सर्ती उलयनासलो. ताणें सांगचें आहलें हां सायबिणी ना सायबिणी, जाय सायबिणी ना सायबिणी अशें. एक दीस सकाळीं भायर आंगणांत गोरवांच्या ताळण्याक उजो फटेत करतना ती पुरपूर लागली, पूण ताणें कांय जाप दिवंक ना. देखून तिका आणकी राग आयलो. सर पुरपूर वसूर केलें तरी ताणें जाप दिली ना. ती म्हणाली तुका बेरो जाला आयकना जाप दिली ना. तुजी जीब शिवला मोनो जाला तरी की ताणें जाप दिली ना. त्या रागान थंय एक शेळें उदक हाडलें बलदेंत, तें खाण ताच्या माथ्यार घालें, माथ्यार वतलें. आनी तरीकी ताणें जाप दिलें. ताणें म्हणलो हांव जाण आसुल्लो जग लाण्यांनी गडगड आयल्या उपरांत पावस खंडीत येतालो म्हणून. मोगाच्यान तो बेरो नातुल्लो या मोनो नातुल्लो. एक एवढे रागान आमी सांगता तूं बेरो तूं मोनो म्हणून. संवसारांत एक जायतले जाण मोने आसात, बेरे आसात. न्यूयॉर्काचे एक रॉकेस्टर म्हणलो जागो आसा, थंयसर 90,000 90,000 लोक तांकां एक सारकें आयकना नाजाल्यार पुरतें आयकना, ते बेरे 90,000. तशेंच इंडियाच्या एक दाडकाया म्हणून एक हळ्ळी आसा काश्मीरांत, थंय सुमार 2,800 लोक आसा. चड तावकन तांकां उलोवंक येना, जल्मतानंतर तांकां उलोवंक येना. डॉक्टरांनी जायते सदन केलें जाल्यार जायना, तांकां उलोवंकूच जायना. आनी हे सगळ्यांक बेरे आनी मोन आशिल्ल्यांक देव सरासा म्हणनी. कित्याक लूक चॅप्टर 1 verse 20 गब्रियलान जाकारियाक म्हणलें तूं मोनो जातलोय आनी तूं उलोवंक शकचो नाय. जाकारियाक देव सर येवना.
तशें सगळ्या जे मोन्यांक आनी बेऱ्यांक आमी जेवण लागला म्हणचें न्ही. एक्सोडस चॅप्टर 4 वर्स 10 to 11. मोयजेन देवाक म्हणलें हांव सवकास उलयतां, म्हाका सडाळेन उलोवंक जायना. ताका देव म्हणालो उलोवणें दिवचें कोणें, दिश्ट दिवचें कोणें, कूड करचें कोणें, हांव नेंगी सरस्पर. लेविटिकस चॅप्टर 19 वर्स 14. बेऱ्यांक सिराप घाली नाका, कुर्ड्यांच्या मदें अडखळ घाली नाका. म्हळ्यार बेरे पयले जावन आशिल्ले. आमी जाणां 7 नोमण्याचे जेवणसार आसात म्हणून. लूक चॅप्टर 8 वर्स 2. मगदलेन मोरयेक 7 जेवणसारा जावन सुटका मेळिल्ली. तशेंच मॅथ्यू चॅप्टर 12 वर्सेस 43 to 45. एक जेजू सांगता एक मनशा जावन जेवणसार भायर सरलो जाल्यार तो अरण्याक वेता. जायतो जागो सोंसता आनी कांय मेळना जाल्यार तो आपणाक जावन खंय जावन आयलो बळे थंयच वता म्हणून परतान थंय त्याच जाग्याक येता. आनी थंय पळयतना सगळें सारकें आसतना तो आनी 7 जाण जेवणसारांक घेवन थंय येवन वस्ती करता आनी ताची संगत पयल्याच्या की 5 जाता. आनी तो आमकां कळटा की 7 जेवणसार आसात म्हणून. 591 AD पाप साहेब ग्रेगरी ग्रेट ताणें हे 7 जेवणसार आसात तांकां 7 महापदका लेखार काडला. कंपेर्ड द 7 डिमन्स with 7 capital sin, deadly sins. महापदका म्हणटा आमी. ती महापदका जावन आसात प्रायड, गर्व, एंगर, राग, लस्ट, कुडीची ओडणी, एनवी, मोसोर, ग्लटनी, खावगेपण, आवारीस, स्वार्थपण, आशेवचें आनी स्लॉथ, आळसाय. ही 7 पदकां आसात ती जेवणसाराक सरी केल्यांत. कित्याक हर एक पातक ह्या 7 पदकाचें मूळ जावन आसा. ह्या पदका वरी आमकां सबार पिड्यो सुरू जातात. हाका सायकोसोमॅटीक म्हणून ह्या पुरा पदकां जावन उपजोवची पिडा. राग, एफेसियन्स चॅप्टर 4 वर्सेस 26 to 27. राग तुमकां पातका ओडून नजो आनी सगळो दीस रागान रावनाकात. शैतानाक इडेन दिसच नाकात. आनी रागा वरवीं मोगाच्यान आमचें प्रेशर चडटा, आमची एक कुसूत येता कित्याक तें प्रेशर बिल्डअप जावन राती तें आमकां माऱ्याकाराक पावता. तशें राग दवरनाकात. राग येवंच सहज पूण राग दवरचो आमच्या हातांत आसा. आनी त्या रागा वरवीं जायतीं घडितां घडटात ती आमकां सुकयत. दुसरें स्वार्थपण. प्रोवर्ब्स चॅप्टर 21 वर्स 26. अधर्मी सगळो दीस आशेनूच रावता. हिब्रूज चॅप्टर 13 वर्स 5. दुडवाच्या आशा खातीर तुमचें जिवन प्रेरण जायना जावन तुमचे कडेन कितें आसा तातूंत दादोशी जावंक शिका. देवानच म्हळां हांव तुमकां सांडचो ना, हांव तुमकां सोन घालचो ना. उपरांत खावगेपण. लूक चॅप्टर 16 वर्सेस 19 to 31. लाजरस आनी ग्रेस मनीस. लाजरस बुकेन मेलो आनी ग्रेस मनीस चड खावन मेलो. ह्या संवसारांत 9 कोटी लोक एका वर्सा बुकेन मरता. पूण इंग्लंडान एक लॅसेंट म्हणून एक मॅगझीन आसा. त्या मॅगझिनान संशोधन केल्ल्या प्रमाणे 12.5 कोटी लोक सट्टी जेवन मरण पावता. म्हळ्यार ड्यू टू ओबेसिटी अँड अदर डिजीजीस. सट्टे खावन. आमी एका खाजारा वेताना स्टार्टिंगार कितें आसता स्टार्टर म्हणून आसा. भूक लागता तांतलें जायतें खाता आमी, आमचें पोट भरता. तरी की बुफेटच्या कावंटरार वताना थंय प्लेट भरून आमी घेता.
पूण खावंक जागो ना, पेट भरून प्लेटीन तें भरून आसा. मागीर आमी कितें करता, एक दोन कितें खाता उरलेलें आमी त्या कचऱ्याच्या डब्यान घालता. हें वायट न्हय, हें एक पातक. कित्याक शेतकारान हर एक भाता खातीर कश्ट केल्यात. ते थंय जावन शहराक गाद्यान जावन त्या शेतकाऱ्या जावन शहराक हाडिचे जाल्यार त्या ट्रान्सपोर्टान आनी कश्ट मेहनत काडल्या. तशें ते रांदप्यांनी ते रांद दुदच्या खातीर मेहनत काडल्या. आनी पुरो मेहनत करतना आमी तें जेवण उडोवचें तें एक पातक जावन आसा. तशेंच आमी एके जाल्यार रेस्टॉरंटाक गेलो जाल्यार जेवण जाता तें जेवण इल्लें उरता, तें तुमी जेविनात जाल्यार तें कश्याच्या डब्बान जाता. देखून त्या वेटराक सांगचें तें पॅक करून दिवन घरा व्हरूंक. ते जाल्यार कितें जाता, तुमकां भूक लागी जाल्यार तें जेवण जेवी येता तुमकां. देखून मोगाच्यान केदाळाय जेवण पाड करचें न्ही. फर्स्ट बूक ऑफ जॉन चॅप्टर 5 वर्स 19. एक विचित्र वळी. सगळो संवसारच सैतानाच्या पदवेखाल आसा. सगळो संवसारच सैतानाच्या पदवेखाल आसा. हें इल्लें कश्टाची वळ तरी की पयस पुस्तकां सांगलां, देखून आमी पाथेचें पडटा. पूण ही वळ सांगता पूण आमी देवाचे जावन आसा. जॉन चॅप्टर 16 वर्स 33. धैर्य घेया, संवसाराचेर हांवें जैत वेल्या. फर्स्ट लेटर ऑफ कोरिंथियन्स चॅप्टर 10 वर्स 13. तुमकां जैत व्हरना थंयली ताळणी दिवंक देव सोडचो ना. तुमकां ताळणी दितना ती जैत व्हरूंक तो उपाय दिता आनी तीर रावंक तो घटाय दिता. देखून आमी जेवणसराक भियेचें म्हूण कांयच ना. एक फावटी मागणें सुरू जावच्या पयलें एकलो मनीस सैतानाचो वेस घालन एक मशीन घालन हातान खाण घेवन आयलो आनी येवन पयलें एक लायट आसलो, एक प्रकाश हें दिवचो डेकोरेटीव लायट, ताका ताणें गुळी मारली आनी तो लायट सकयल पडलो. ते जाल्यार सगळ्यांक कळ्ळें ही मशीन घालून खरें नकली न्हय म्हणून. ते जाल्यार लोक सक्कडी भायर जावंक सुरू केलें. खंय खंय जागो मेळ्ळो थंय जावन भायर वचूंक सुरू केलें. पूण एकलो मनीस थंयच कोणच्या बसून आलो, तो थंय आलो ना. देखून वो मनीस ताचे कडच्यान गेलो आनी म्हणलो, तूं जाणा हांगा हांव कोण म्हणून? वय हांव कोण? सैतान. तर म्हाका भियेना हिंगा तूं? ना. कित्याक? तुज्या भयणी कडेन हांव काजर जावन 30 वर्सां जाल्यांत, तेंका तुका घालें भिवचें. वय मोगाच्यान सैतानाक आमी भियेचें म्हणना. लूक चॅप्टर 10 वर्स 17. ते बातर लोक आयले आनी जेजू कितें म्हणाले, सोम्या तुज्या नांवान देवचार आमकां काल जातात आनी पदवी मोगाच्यान आमकां सर्वांक दिल्या. आमकां दिल्या कित्याक आमी जेवणसाराक धांवडोवंक साध्य आसा जेजूच्या नांवान. एके वटेन लोक सांगता आमकां तांकां न्हिदोंक वेताना एक खंयच्याक एक इवल स्पिरीट तांकां दामून दवरिल्ले भशेन जाता खंय आनी तांची जीब परतना खंय. हें सुमार एक 2-3 मिनटां जाता म्हणटात. ताका कारण मोगाच्यान राती न्हिदतना आमी मागणेकार न्हिदना. जर तर आमी इल्लो नियाळ करून मागणेकार न्हिदल्या जाल्यार जेवणसर आमच्या लागीं येवंक साध्यच ना. खंय जेजू आसा थंय जेवणसर येवंक साध्यच ना. खंय उजवाड आसा थंय काळोख येवंक साध्य ना. देखून राती तुमी न्हिदच्या पयलें एक मागणें करून न्हिदा, त्या जाल्यार तुमकां खंयच्योय अवघात येवचो ना. देखून मोगाच्यान आज जावन आमी निचो करया. देवचाराक सांडून देवाच्या कुशीक आमी रावया. आमच्या बावतीन जातना आमकां विचारलां, सावालां विचारल्यान देवचार शेतानाक तूं सांडताय गी? आमी न्ही जाल्यार आमच्या पोदोनीन आनी आवय बापायन वयची जाप दिल्या आनी क्रिसमस टायमार आमी तितच जाप दिल्या, वय आमी सांडटा आनी सर ताची करण्यो आमी सांडटा अशें आमी जाप दिल्या. देखून आमी ते बावतिजमाचें जें उतर दिलां तें पाळया.
सैतानाक पयस करया आनी देवाक आमी लागीं करया. कित्याक देव आमच्या सांगात आसा जाल्यार सैतानाक वाटच ना. देखून आमी संवसाराक इल्लोसोय जागो दिवचो न्ही. आमची सगळी जिणी देवाच्या कृपेन बरयचे आनी देवाची कृपा मेळच्या खातीर आज आमी सोम्या देवा कडेन मागया. आमेन. मोगळा सोम्या, आमी तुज्या मुखार खालतेपणी येता. आमच्या भितर आशिल्लो आमचो गर्व, आमच्या भितर आशिल्लो राग, कावगेपण, कुडीच्यो वडण्यो आनी हर जायते ते कांयचर आसा ते आमचे दावन काण सोडू. आमची पीड आमचे दावन पयस कर. आमकां कृपा दी तुज्या सरशी येवंक. आमी केदाळे पातकां पडोवन जाल्यार आमकां थंय दावन उठोवंक तूं कृपा दी. आमचे आशिल्ले खंयचेय एक वस्तू तुजो मोग करूंक ती आड येता जाल्यार, आडकळ येता जाल्यार ती काण सोड. मरिये माये, तुज्या पुता लागीं आमच्या लागीं विनाती कर. तूं आमकां जायते वटी आमची मदत करताय. आमकां कळना त्या जाल्यार तूं आमची मदत करताय. देखून तुजो उपकार बावडटा. तुज्या पुता जेजू लागीं मागून जे कांय आमकां कृपा जाय पातकाचे समय सुकोवच्या खातीर आमकां कृपा दी. मोगाळा जेजू, आमचे दावन दुसऱ्यांक पातक करूंक सोडनाका. आमकां ही कृपा दी, पातकां दावन उठोवंक आनी एक उपाय दी, थीर भरोसो दी. तुज्या सांगी रावंक आनी पातकां दावन पयस जावंक आनी तुज्या कृपेन दुसऱ्यांक लागीं हाडूंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागता. आमेन. Sacrament, O sacrament, Sada sarga stuti pavo sasna chasasna. Sacrament, O sacrament, Sada sarga stuti pavo sasna chasasna. Sacrament, O sacrament, Sada sarga stuti pavo sasna chasasna. Sasna chasasna. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें प्रत्येक तरान हांवें अनौन्स केल्ल्या प्रमाणे मंगळारा, बुधवारा, ब्रेस्तारा कुंदापूर होली रोजरी चर्च त्या सुवातेर आमचे रितीर सांचे 3:30 थावन 7 वरां पर्यंत 3 वरां त्या जागो मेळचो कश्ट 3 वरां त्या 3 थावन 7 वरां पर्यंत अर्घा वांकणी, मेसाचें बलिदान, शर्माव आनी विशेष आराधन. हांव आनी फादर नॉयल त्या सुवातेर आसतले, मास्कारेनस त्या सुवातेर आसतले. तशेंच म्हज्या मोगाचें 6, 7, 8 पक्षी केरे त्या सुवातेर आमी आसतले. तशेंच म्हज्या मोगाचें आमचे गोल्डन जुबल्यो सेलेब्रेशन ऑक्टोबरचे 22, 23, 24. तशेंच म्हज्या मोगाचें आमची 14, 15, 16 ह्या सुमार रेसिडेन्सी रिट्रीट वेगळीची वेगळी नांवां दिया. सिटी फूल जाते आसात. बापूरबाईची रितीऱ्यो जायती बावणे तुम्ही भाग्यवान आसात. जायते बावणे काळजाचे काय इन्नर हिलिंग रिट्रीट ह्या पडची इन्नर हिलिंग रिट्रीट ये या भाग्या सुम्या सांगता आमी एक जावन रावया. तोच जेजू आमकां आदार दिवन दी.
आमेन. परत 4 टेस्टमनी आम्ही जण एकले ऐकूया. तिसरी साक्ष मुजे धूव 10थान शिकता. ताका सायनस प्रॉब्लेम आसले. एक पोटीन तकली दूख आसतली. ताजी फायनल एग्जामा टायमार 2 हप्ते पयलीं ताका तकली फटाफट जोर जाली. हांवें डिवाइन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन धाडलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. ते वर्ड ऑफ गॉड हांवें रिपीट केल्या उरवीं ताची तकली फटाफट उणी जाली आनी ताणें चिंतिल्ले ते मार्क्स ताका ताज्या फायनल एग्जामाक ताका फावो जाले. देखून हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. चवथी साक्ष जावन आसा. हांव अबुधाबींत एका कुटुंबांत काम करन आसा. ती 2 भुरगीं आसात. आमी दुबयतान अबुधाबी पैन करतना कारार आमचे कार एक्सिडेंट जावंचार आसले. पूण देवान आमकां राखलें. हांव म्हज्या मम्मीक दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड, सर वायटांतले सर्वेस्पर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो, तूं भायर भितर सरतना तो तुका राखतलो आतां आनी सदां काल. हे वर्ड ऑफ गॉड हांव रिपीट करनच आसताली. ह्या वरवीं धन्य देवान आमकां अवघडात न्हू आमकां सगळ्यांक राखलें. त्या देखून हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. तशेंच डिवाइन मर्सी ग्रुपाक हांव उपकार बावडटां. तांकां तांचेर देवाची दरड आशिर्वादां वचून दी म्हूण मागतां. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया. Praise the Lord. I'm Susan from Thane. I would like to testify on behalf of my maid. Her eardrum had been damaged. Doctor had told her for immediate operation. She was very tense. I started praying for her during 3 o'clock prayer, and I gave her blessed oil to apply near the ear. I told her apply with faith. All glory to Jesus. Now doctor has told no surgery required. It will be healed with medicine. Thank you Jesus. Praise you Jesus. Thank you Brother Prakash and his team. प्रेज द लॉर्ड. हांव मारिया. हांव म्हज्या 2 भुरग्यांची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हज्या 2 भुरग्यांच्या दोळ्यांची दिश्टीची मस्त समस्या आशिल्ले. म्हज्या धाकट्या भुरग्याची दिश्ट मस्त उणें आशिल्लें. हांवें डिवाइन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन घालें. तांणी आमकां देवाचें उतर किर्तन 32 आनी किर्तन 121:7 वाचूंक सांगलें. तें आमी निरंतरी देवाचें उतर रिपीट करनाशिल्लें हांव. आतां म्हज्या भुरग्याची दिश्ट मस्त बरी जाल्या. तशेंच म्हज्या व्हडले दुवेक 1.5 हप्तो जाल्यार ताप सुटनातलो. ताका कितलें वखद दिल्यार ताचो ताप चड जावनूच आयिल्लो. डॉक्टरान सांगलें ताका एडमीट करचें म्हूण. त्या रातीं ताचो ताप चड जावनूच आयिल्लो. हांवें डिवाइन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन घालें. ताणें म्हाका देवाचें उतर इसाया 48:17 किर्तन 95:7 उतर दिलें. तें सगळी रात घडये सांगून आशिल्लें हांव. त्याच वेळार ताचो ताप रावून आयिल्लो आनी ताका बरी न्हीद पडली. 2 दिसां उपरांत डॉक्टरान आमकां डिस्चार्ज केलें. येदे व्हडलें अजब केल्ल्या त्या म्हज्या जेजूक जावं अर्गां. तशेंच आमच्या जिवितांत जेजून जायते अजबां केल्यात. देवाक जावं अर्गां, होगलाप, स्तुती. तशेंच आमचे पासत मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी डिवाइन मर्सी ग्रुपाचो हांव उपकार बावडटां. आमकां देवाच्या उतराची समजणी दिल्ल्या खातीर आनी मागण्याचो स्पिरीत चड आनी चड आमचे भितर वाडयल्ल्या खातीर आमी तांकां देव बरें करूं म्हणटा. देवाचो भरपूर आशिर्वाद तांचेर पडोवन दी आनी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वार्ता तांच्या मरिपा सगळ्या संवसारार प्रसरून दी म्हूण मागता. टेस्टमनी दिवंक गळायक जाल्ल्याक पश्चाताप पावता. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू जीसस. लव यू जीसस. हालेलुया. Praise God. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus, for all the miracles you have done in my life. Sorry for giving these testimonies very late. I asked Brother Prakash and the team to pray for my petitions, and they said they would and gave me Bible verses. First testimony, my apartment had to be changed in my name, which was pending in the panchayat for more than 2 years. And to get any work done from the panchayat office, BDO is known to be taking bribes. He told me that it would be done illegally by paying money to the above people. So I started praying and on the rosary, Psalm 51:10 and Kakul Disoters for BDO and the entire staff. Also, I asked Jesus to cleanse them with precious blood and fill them with the Holy Spirit. After a month,
I asked him, and he told that he was waiting for me to collect my papers. I was so surprised and said to God, you're great. And I got my apartment papers transferred without any bribe. My God is mighty, real and living God. Second testimony, I was financially struggling for my daily needs and to pay my EMI. God provided me with many part-time jobs and financial help. I believe that my Jesus will provide me very soon a permanent job in Europe. Third testimony, my living God healed me from my severe pain of slip disc and spine. Fourth testimony, prayed for a life partner, got one, but as days passed, Jesus showed that the person was not meant to be. I believe that Jesus has kept perfect match for me. God bless and protect Brother Prakash and the entire team for all the mighty works and sacrifices they are doing. And thank you, Jesus, for many more miracles what you have done for me in my life. Love you, God.